आयज गुढीपाडवो हिंदू धर्मा प्रमाण नवे वर्स आयच्यान सुरू जाता आणि जेन्ना आमी नवे वर्स म्हणटा तेन्ना हे वर्सा इलेक्शनाचे वारे आसा, वेंचणुकेचे वारे व्हांवपाक लागला. त्या फाटभुंयेर हो आयचो 3.5 मुहूर्ता पैकी एक मुहूर्त आणि ह्या मुहूर्ताचेर आमी अशा मनशाक धरला जे जनरली मिडिया कडेन उलयतना केन्ना चड फाटीफुडें जायनात किंवा तांकां अवॉयड करिना. बट आयज काल आमी मातशे तांकां धरपाचो प्रयत्न करतात पूण आमकां ते मेळना. बट आयज आमी नेमके येयले सावय वेऱ्यां तांकां धरपाक, तेंचे वांगडा उलोवपाक. आनी म्हाज्या वांगडा आसा गोवा फॉरवर्डाचे मुखेली विजय सरदेसाय. सर, आयज तुमी तुमचे जुने घरा मूळ वाडो तुमचो हांगा सावय वेऱ्यां, थंय तुमी येता म्हणून आमकां कळ्ळें म्हणून आमी हांगासर आयले तुमकां मेळपाक. आनी कारण इतलेंच आसा की तुमचेर आरोप जायत चल्ल्या, सेटर, सेटींग, जुडास अशे प्रकारचे शब्द. कित्याक हें जालां वातावरण अशें? कर्टेल जाली एसेंब्ली, तुमी एसेंब्लीन रावले आनी बाकीचे तुमचे जे वांगडी आसा ते भायर आयले आनी तुमचेर अंधाधुंद बेधुंद अशे आरोप केल्या. कितें सांगतले हाचेर पयलीं? पयलीं म्हणल्यार एसेंब्लीन न्ही, हांव जेन्ना पयलेंदा निवडून आयला 2012 तेन्ना आमकां आमचो तेन्ना सभापती आशिल्लो बाब राजेंद्र आल्लेकर ताणें एक ओरिएंटेशन कोर्स केलो. म्हाका दिसता रामभाऊ माळगीचेच तांकां हें केलें, ओरिएंटेशन केलें. आनी आमकां रुल्स ऑफ बिजनेस आनी एसेंब्लीचो रोल कितें आनी आमचो रोल थंय वचून कितें आसूंक जाय हो आमी शिकले. हें म्हाका दिसता ह्या खेपे करूंक ना. आनीक मुखेलमंत्र्यान तेन्नाच्या स्पिकरान तितलो इंट्रस्ट घेवंक ना. ताजे खातीर एक कितें जालां की आमी हावजान कित्याक वतात, कितें करूंक आमी सोदतात आनी कितें आमचें कर्तव्य जाता आमदार म्हणून, लोकप्रतिनिधी म्हणून हावजान, हें आमी मिक्स करतात. हावजाचे भायर आमी प्लेईंग टू द गॅलरीज जें कितें करतात पळय तें आनी हावजान भितर आमचो रोल हातून भितर मिक्स जावन भलतेच फार लागपाक लागतात. आतां आमी एक सारांश घेवया हे सेशनाचें. हें सेशन कसलें आशिल्लें? हें बजेट सेशन. बजेट सेशन जालें केन्ना? 6 मार्चाक. 8 फेब्रुवारीक हांवें पयलींच बोवाळ करपाक स्टार्ट केल्लो की हें बजेट सेशन सरकार मदींच पारात करूंक सोदता. सरकार जें कितें जालें तें करूंक सोदता विथ युजींग द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट एज एन एक्सक्यूज. हें हांवें म्हणिल्लें, हांवें आमचे साथीदारांक सांगिल्लें, लिडर ऑफ ऑपोजिशनाकूय म्हणिल्लें, खूबदां म्हणलां आनी हांवें प्रेसाकूय म्हणलां. 4 तारखेक लास्ट जे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला बिफोर द सेशन, थंय हांवें सांगलां की सेशन जातलें अशें म्हाका दिसना. हें इतलें उघडपणान जेन्ना भायर एक रिस्पॉन्सिबल लोकप्रतिनिधी उलयता, जो कितें पिसो न्ही, हांवूय खूब म्हणल्यार सेशनाक खूब सिरियसनेसान घेता. आनी केन्नाच हे सेशनाक हांव घर सोडून फ्लॅटाचेर रावता, लोकांक मेळना ते दिसांनी, ते 5 दिसांनी. आनी शुक्रारा हांव घरा वता, रातचो कितलेंय लेट जाल्यार. एवरीडे वचना, कित्याक लोक खूब येतात आनी तांकां न्याय दितलो जाल्यार हांगा अन्याय दिवप जाता. बॅलन्स जावंक शकना परफॉर्म करपाक. म्हणून हांव सामको सिरियसली घेता सेशन. आतां ह्या सेशनान हांवें हें जेन्ना सांगलां तेन्ना आमचे कोणेच ऑपोजिशन जे म्हजेर चार्ज करतात तांणी हाजेर मातसो विचार एक्स्ट्रा कित्याक केलो ना? आज हांवें पेपरार वाचलां की इलेक्शन कमिशना कडेन क्लॅरिफिकेशन सीक केलां म्हणून कोणें तरी मागलां म्हणून, की इलेक्शन कमिशनाक विचारूंक की बाबा कोड ऑफ कंडक्ट आसतना बजेट पास जावंक जाता वो कितें तरी. हें सगळें पयलें कित्याक केलें ना? इजिली पयलें करूंक जातालें. तुमी तो मुद्दो परत परत मांडटाले की एक म्हयनो, ऑलमोस्ट एक म्हयनो पयलीं, ऑलमोस्ट एक म्हयनो, मातशे थोडे दीस कमी, हांव म्हणीत आहां तेन्नाच इलेक्शन कमिशनाक बरोवं येता आसलें, तेन्नाच लिगल एडवायस घेवं येता आशिल्ली, तेन्नाच अशें जालें जाल्यार कशें आडावंक मेळटलें तें विचारूंक जातालें. दुसरें एक जालें तें कितें जालें अशें की आमच्या राज्याच्या इतिहासान पयलेंचदा सरकारान 24,000 कोटीचे डिमांड्स विदाउट डिस्कशन बुलडोज केले. आतां आमी बोवाळ केलो भितर की 24,000 कोटीचे डिमांड्स तुमी 79% ऑफ द बजेट एप्रूव करता विदाउट डिस्कशन. हाका नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन कितें? नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन वॉज टू हॅव अ वोट ऑन अकाउंट, जें 2013 पर्रीकारान केल्लें. तेन्ना सिच्युएशन कितें जाल्लें? तेन्ना हांव आमदार आशिल्लो.
हे 6 जाण जे म्हजे साथीदार आहा ओपोजिशनान हे आमदार नाशिल्ले. सो म्हजें कर्तव्य जाता थंय हावजान याद करून दिवप की प्रमोद सावंतूय तेन्ना आमदार आशिल्लो, सभापतीय तेन्ना आशिल्लो, आनी हें अशें जाल्लें आनी तें तुजें प्रेसिडंट म्हणून तुज्यान फॉलो करूंक जाता. वोट ऑन अकाउंट म्हणटा तो घेवप. वोट ऑन अकाउंट म्हणल्यार कितें, तुका 3 म्हयने ओ 4 म्हयन्याचे तू खर्च करपाक परवानगी मुभा. घेता, परवानगी. तू 1 वर्साचे पास करून घेना. सो दॅट वॉज द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन. हें सगळें जावन भायर येवन ओपोजिशन कितें म्हणटा, सरकाराचेर एकूय फार मानना. म्हणटात कितें की विजय सरदेसाय सेट Setting- जालो. set ना केलो. आयक रे, आतां सरकारान डिबेट करनासतना बजेट पास केलें हें हांव पॉयंट आवट करतां. असेंब्लीन हांव भायर येता तांचे बरोबर सभापतीक सांगता की हांव तुमचे बरोबर ना, हांव रावला म्हणून तुमचे बरोबर म्हणून तुमी समजुचे, हांव तांचेच बरोबर आसा, पूण हांव तुमकां सजेस्ट करता द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन बिकॉज दीस इज एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्स. वॉट इज द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्स? that a model code of conduct has come into force, and they are saying that you cannot pass new schemes and financial issues jenna involved aha ते तुज्यान अनाउन्समेंट करूंक जायना. बजेटान फायनान्स ना जाल्यार कितें आसा? बरें, तोच तांचो गाबो न्ही. तो मेन न्ही. बजेट म्हळ्यार इज ऑल अबाउट नंबर्स, इज ऑल अबाउट फायनान्शियल एलोकेशन. सो फायनान्शियल एलोकेशन बजेट सेशनान जर उलोवचो ना मागीर कितें उलयतलो? भाशणां दितलो, तियात्र करतलो काय नाटक करतलो? ऑपोजिशनाचो आरोप कितें आहा की तुमी आयडिया दिली म्हणटा ते सरकार. अरे आमी आयडिया कर्टेल करचे. एक सांग म्हाका तूं, तुका दिसता की म्हजे असलो मनीस जो म्हजो ब्लड प्रेशर वाडोवन पयले मिनटाच्यान हांवें त्या दिसा हें जें सेशन सुरवात जालां, फर्स्ट डे फर्स्ट शो सेशन क्वेश्चन आवर सुरवात जावचे पयलीं हांवें एडजस्टमेंट मोशन मूव करून मिराबागचो इशू काडलो. ते मिराबागचे इशून म्हाका माफी पसून मागची पडली. आमचे बरोबर साथीदार आशिल्ले तांकां पुलीस स्टेशनार केस चालू जाल्यो. हें सगळें सेटींग आशिल्लो मनीस करता. सेटींग जर इतलें आहा तर हें सगळें कित्याक करूंक वता रे? सेकंड, म्हाका सेशन कर्टेल केल्लें जाय. लास्ट मॅन परहॅप्स इन द एटलिस्ट तूं पब्लीक हातून विचार, आमची विधानसभेन हांव जेन्ना उलयतां तेन्ना कितले लोक आयकूंक रावता. बरोबर. म्हाका उलोवपाक नाका अशें दिसता तुका? म्हाका बेगीन घरा वचपाक जाय. ओ म्हाका आज हांगा टायमार इलेक्शनाच्या तोंडार आसतना अरे सेशन इज वेर आय हॅव शोन. आतां थंय तुमची एक वळख जाली. आतां एक आमदारान पयर सांगलें की आमी नव्या आमदारांनी नव्यो नव्यो तजविजी काडून आनी नवे नवे टॅक्निक्स हाडून सेशनान लोक इंट्रस्ट घेवंक लागले म्हणून. हांव मानना. म्हाका दिसता सेशनान आनी लायव्ह टॅलिकास्टान पर्रीकाराक लिडर केलो. नाजाल्यार पर्रीकार खंयच्यान लिडर जालो? पर्रीकार एक टायमार नॉर्थ गोवा पार्लमेंटरी सीट डेपॉझिट जप्त जाल्लो, पडिल्लो. तो लिडर कसो जालो? आनी हांवूय आज जो कोण आसा तो ते सेशना खातीरूच आहा. तें सेशन कर्टेल करपाक हांव सरकाराक तकली दितलो? कित्याक दितलो? What have I got to gain? आरोप कित्याक करता? तुमचे एनालिसिस कितें? सो म्हाका हें कितें दिसता तूं, क्रिस्तांव लोक ह्या दिसांनी कोरेजमाचो म्हयनो म्हणल्यार लेंथ सिजन म्हणटा तो ऑब्जर्व करता. हांवूय बरें 25-30 वर्सां जालीं हांवूय करतालें. एक म्हजें दुसरें मनान आहा की आय वॉन्ट टू क्लीन माय सेल्फ. आनी हें जेन्ना एब्स्टिनन्स तूं मानता आनी तूं फॉलो करता तेन्ना जुडास म्हणप. जुडास म्हळ्यार कितें? घातकी. क्रिस्तांव धर्मान जुडास म्हणटा ताणें देवाक घात केलो. तांचे भितर अशें म्हणणें आहा की पातकी परवडलो पूण घातकी न्ही. सो म्हाका घातकी मेरेन तुमी व्हरतात, सेटर म्हणटात, फिक्सर म्हणटात. सो म्हाका दिसता दीस इज अ लिटल बीट ऑफ अ टू मच ऑफ अ ओवर रिएक्शन. आनी हें हाजेर तूं म्हाका विचारतलो म्हणून हांवें तुका कॅट करता इतले दीस. कितें म्हणून करतलो? तुजे टीव्हीचेर पळयलां हांवें सोशल एक्टिविस्ट म्हणटात इनफ इज इनफ. पूण कोणाक? ओपोजिशनाक, रुलिंगाक म्हणना. ज्यांनी रुलिंगाक म्हणूंक जाय आशिल्लें आनी ते खंत उक्तायतात, जे ओपोजिशनाचे आवाज जावन आज लोकां मदीं पावल्या, ते रुलिंग पार्टीक वॉर्न करना, ते ओपोजिशनाक वॉर्न करतात. अशे परिस्थितीन हाजेर उलोवप म्हाका सगळें एक केंद्रीत आसा अशें दिसता. की कितें म्हणजे हो प्लॅन म्हणटा? ना हातूंत कितें जालां की काँग्रेस पक्षान जी लिडरशीप आहा, लेजिस्लेचर लिडरशीप, तांकां एक इन्सेक्युरिटी जाल्या. म्हजी इन्सेक्युरिटी कितें? एक की हांव काँग्रेसीन येत काय, दुसरें की काँग्रेसींतले भायर आसलो जाल्यार ताका अंडरमायन करून दवरया. सो तांची फायट इज नॉट वीथ बीजेपी. ती जावपाक पावत ना. ते आमचे भितरूच ते फार मारीत उरतात आमी.
हे दिस इज ऑल सेंटर्ड ऑन डिक्लेअरिंग द नेम फॉर द फ्युचर चीफ मिनिस्टर. हे काँग्रेसीन बेगीन करचें. हे जर केलें जाल्यार एकदां ते ह्यो सगळ्यो कटकटी बंद जातल्यो, धपक्याक बंद जातल्यो. हे सगळे त्या खुर्चे खातीर हें चाललां 100%. पळय, हांव जेन्ना पयलेदां आमदार जालो तेन्ना हांवें ओपोजिशनान वचपाकूच आमदार जालो ना, रुलींग पार्टी वचपाक जावंक ना. कित्याक हांवें तेन्ना बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाक उडयलो. बीजेपी तेन्ना सरकार घडोवपाची आशिल्ली आनी काँग्रेसीन म्हाका तिकेट दिवंक नाशिल्ली. सो हांव काँग्रेसीनूय ना बीजेपीनूय ना. सो हांव रुलींग आसूंकूच शकना. सो हांवें डायरेक्ट लोकांक सांगिल्लें की ओपोजिशनान एक आवाज म्हणून म्हाका तुमी धाडा. सो ओपोजिशन राजकारण हें हांव शिकून जाणा जावन भितर सरिल्लो आहा आनी 3 टर्म हांवें तातूंत काडल्या. मदीं एक शॉर्ट टर्म, जे शॉर्ट टर्मान आमी बीजेपी बरोबर गेले तेन्ना हो ओपोजिशन लिडर आमचे बरोबर आशिल्लो. आमच्या पक्षाचो तो घटक आशिल्लो. साऊथ गोंयचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट म्हणून पसून ताका अपॉयंट केल्लो. कोण युरीक? युरीक. आनी तो आमी बीजेपीक सोडली आनी ताणें आमकां सोडले. सो आमी बीजेपी बरोबर आशिल्ले तेन्ना तो आमचे बरोबर आशिल्लो. सो हो इतिहास आहा, हो इतिहास तुज्यान चेंज करूंक जायना. सो म्हाका एक इतलेंच दिसता की बेगींतल्या बेगीन ते काँग्रेस पार्टीन हें जर फुडें चालीक जर लागतलें कितेंय तरी तांचें ओपोजिशन राजकारण म्हणटालें ते इनसेक्युअर आसा म्हणटा ह्या गजालीक लागून. ना जाल्यार तूं म्हाका सांग मरे, हांव ताचेर कितें केलां, कितें अशें वायट केलां ओपोजिशनाचें. that I am the target of attack, but not the government which bulldozes you and without discussion passes almost 24,000 crores of demands. ताचेर एक उतर उलयना कोण आनी आमचे भितरूच आमी झगडटात. हाचो अर्थ कितें? सम सॉर्ट ऑफ इनसिक्युरिटी ओवर अ पोजिशन, ओवर अ चेअर. दॅट चेअर इज नॉट इझी टू कम. म्हजें एक रॅशनल एसेसमेंटा प्रमाणे बीजेपीचें ऑर्गनायझेशन आज स्ट्रॉंग आहा आनी बीजेपीक इजिली ओडोवंक जायना. पूण बीजेपीक वडोवपा खातीर एक सामको सिन्सियर प्रयत्न करूं येता. तो प्रयत्न सुरवात जावचे पयलींच आमचे भितर केस्तांवां इतली चालू उरता फक्त एक कदेला खातीर, जे मनशांनी केन्ना चिंतूंकूच नाशिल्लें आमी ओपोजिशन लिडर बी जातले म्हणून. तांकां आज एक कितें स्वप्नां लागलें की आमी मुख्यमंत्री जातले. सो तांकां तें डिक्लेअर करून सोडा मरे, तें नांव तांचें डिक्लेअर करा की ताजे मागीर तरी हें वाटीक चालीक लागूंक जाता. ना जाल्यार एक जायत सगळ्यांक कितें तरी सुरवात जातली अशें म्हाका दिसता. आनी ते जे मनसर तें जायना म्हाका दिसना हें कांय फुडें वतलें म्हणून. बट म्हजें कर्तव्य जाता एज अ प्रेसिडेंट ऑफ अ रिजनल पॉलिटिकल पार्टी दॅट वॉज नॉट फॉर्म्ड विथ द हेल्प ऑफ दीस एलिमेंट्स. आमी आमचें गोंयकारपण फुडें व्हरपाक म्हाका ट्रॅक्शनूय आहा लोकां मदीं आनी म्हाका लोक आयकुपी थोडे मनीसूय आसात. बरोबर. आनी गोंयची सगळी जनता पिशीनी तांचे कानान घालतले तियात्र करून हें अशें सदां जावंक शकना. यू कॅन फूल सम ऑफ द पीपल सम ऑफ द टायम, यू कॅन फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. हें आतां कितें जालां की वोगीच प्लेईंग टू द गॅलरीज करप, तियात्र करप आनी तें तियात्र पचप हें सदां जावंक शकना. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की जी सुसंस्कृत गोंयची जनता आहा, जी गोंयची जनता समजूंक शकता, तांकां सगळें कळ्ळां. जे भशेन तुजे प्रोग्रामाचेर काल उलोवंक लागल्या ते भशेन खूब जाणांनी उलयल्लें आहा. लोक फ्रस्ट्रेट जाले. लोकांक कळ्ळां हें कितें न्ही. लोकांक कळ्ळां की बीजेपीक क्रिटिसायज करपा शिवाय आपले आपूण भितर तुमी फार मारूंक लागतात. हें बीजेपीनूच केलें ना कित्या वयल्यान. हो तांचो प्लॅन आसूं येता. बीजेपी जाणा न्ही की हें अशें जातलें म्हणून. आज पळय मरे तूं, आज एक उतरान प्रमोद सावंत खंय स्टेटमेंट काडना की आमी अशें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली बुलडोज करून बजेट कित्याक पास केलें. जेन्ना वोट ऑन अकाउंट घेवंक जातालो तो एक कडेन एक्सप्लेनेशन दिना. कित्याक? कोण ताचें एक्सप्लेनेशन मागत ना. दबावूच ना ताचेर दबावूच ना. तो हांसता मरे आमकां, तो हांसता. आनी फिक्सर कोण म्हणटा आमी कसले फिक्सर. अरे पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून एक रुलींग मागप हें म्हजो हक्क आहा, तसो ओपोजिशनाच्या सगळ्या आमदाराचो हक्क आहा, तसो रुलींग पार्टीचो हक्क आहा आनी तसो मुख्यमंत्र्याचो पसून हक्क आहा. मुख्यमंत्र्यानूय हें पॉयंट ऑफ ऑर्डर करून रुलींग मागूं येता आसलें स्पिकरा कडच्यान. आनी स्पिकरान रुलींग कितें दिलें? स्पिकरान एक आर्टिकल 209 कॉन्स्टिट्युशनाचें दिलें जें म्हणटा की द हाऊस कॅन मेक इट्स ओन रुल्स. दॅट वॉज नॉट द सोल्युशन. ही ओनली सेड, ही ओनली express the independence of the house and how the house becomes supreme, but did not give a way out.
सो वॉट आय हॅड सेड की दिगंबर कामतीन जेन्नापासून ते जे सांगले चांगले हय की की हाऊस इज हाऊस इज सुप्रीम हांवें म्हणलें आय सपोर्ट दिगंबर कामत हय लेट द हाऊस डिसाइड दॅट इज सुप्रीम अँड लेट अस पास अवर बजेट विदाउट कॅरिंग फॉर द इलेक्शन कमिशन मेक दॅट युअर स्टँड ते तरी करपा आशिल्लें. त्या तरी हें म्हणला हो ना हांवें हय आनी म्हणला जाल्यार हांव सेटिंगान कसो जालो सो सगळें जर पळयलें जाल्यार हे एक ओपोजिशन आमदारांचे भितर जो एकवट जायना इज ओवर पोझिशन्स फ्युचर पोझिशन्स नॉट द प्रेझेंट सो पोझिशन म्हणून तुम्ही म्हणता काँग्रेसी की तुम्ही एकदा डिक्लेअर करा डिक्लेअर आणि सोडा फेस कितें आणि करा कितें आसा ती करता तोच सीएम फेस डिक्लेअर करचो पडटलो तांकां ना तांकां Opposition ऑप्शन ना leader आसा तो. ना जाल्यार ते वतले न्ही आतां पळय तूं ते कशें कारस्थान करता ते हांव जेन्ना भितर उलयतां तेन्ना आरजीचो आमदार सांगता भायर या ताका एक्सपोज करूंक मेळटलो म्हजो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी थंय उबो आहा हातून लॉबीन आमी आयकलां भायर येवन ते म्हजी कातरबाजी करतात दुसरें दिसा कितें जाता आरजी डिक्लेअर करता आमी गव्हर्नरा म्हऱ्या वतले म्हूण हय काल ते वचून पयर ते डिक्लेअर करता Declare आमी करता. गव्हर्नरा म्हऱ्या वतले काल सकाळीं 7:45 आमकां एक MLAचे ग्रुपान लिडर ऑफ ओपोजिशन मेसेज घालता की 10 वरांचेर गव्हर्नरान अपॉयंटमेंट दिला म्हणून सो म्हाका दिसलें हांव नवो गव्हर्नरा म्हऱ्यान पावूंक ना आज मेरेन आनी हांव चड करून हे टी पार्टींक बी वचना सो म्हजी ताजे कडेन वळख ना मे बी म्हणलें आमचे लिडर ऑफ ओपोजिशनाचो सारको लागींचो आसत की ताणें फोनाचेर ताका 2 वरान दिलां आनी हांवूय म्हजें राजकारणान खूब पावसाळ्या खाल्या सो ताजे खातीर हांवें चॅक केलें बाबा खरेंच कितें जाल्लें न्ही मागीर कळ्ळें आनी तुंय चॅक करूंक शकता तुकाय कळटलें गव्हर्नराच्या ऑफिसाक विचारलें जाल्यार की अपॉयंटमेंट पयले दिसा घेतिल्लो तो आरजीक सांगलो आनी ते आमकां लास्ट मिनीट सांगलें कित्याक की आमी पावचे ना हे चिंतून हांव आशिल्लो मळकर्ण्यान हांवें ती मॅसेजूच पयली 9 वरांचेर आनी हांवें घालें की हांव चड पयस आतां पावूंक शकना म्हजें बरें नंतर कालू सालवारिसान घालें की आपल्यान आतां पयलें लास्ट मिनीट आय कॅनॉट कम सो मे बी आमी थंय येवचे न्ही हें एक कट कारस्थान पयलेंच केल्लें सो असली सगळी करून जी ती तकली आमी फोडटात पळय ताजे परत तें डिक्लेअर करा कितें आसा तें तुमचें फायनली ही जी ओपोजिशन युनिटी दाखयतात ही मागीर खंय ओपोजिशन युनिटी दिश्टी पडटा दुसऱ्या दिसा फोंड्या पळय आज एक आमचे युनायटेड ओपोजिशनाचे उलोवपी मनशांची पार्टी ऑलरेडी हॅव डिक्लेअर्ड अ Candidate कॅन्डिडेट घातलो. मागीर आनी खंयची ओपोजिशन युनिटी ती So सो ताजें तेंय बी कितें सेटींग हांवें केलें आम आदमी पार्टीक कॅन्डिडेट घालपाचें फिक्सिंग फोंड्या तेंय हांवेंच केलें काय म्हणून कितें ताका उत्तर आसपा जाय न्ही सो ताजे खातीर म्हाका दिसता की ऑल दीस हे सगळें हे अटकता खतखतें जालां सगळें. हे खतखतें जालां ते फक्त खुर्चेक ते लागून. खुर्चे खातीर आनी ती खुर्ची इजिली येवची ना पूण ते खुर्चेचें एटलिस्ट नांव तुजें आसूंक शकता हें डिक्लेअर करून तितली तरी खुशी मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता सगळे उरिल्ले इश्यूज रिजॉल्व जावपाक लागतले ऑन देअर ओन बरोबर सो खुर्चीची म्हाका दिसता मदीं तुमी खूब वर्सांनी काँग्रेस हावजान गेले हय तो एक कितें तरी फॅक्टर बी जाला काय प्ले जाला की विजय काँग्रेस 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 हावजान हावजान पावलो आमी तशें कितें? पळय आमी जेन्ना जिल्हा परिशद इलेक्शना खातीर उलयताले तेन्ना आमकां ते एल्टन आमदारान सांगलें की तुमी तांचे पक्षाच्या अध्यक्षा कडेनूच उलोवया म्हणून सो दॅट मिन्स ताणें हात वयर काडले आनी आमकां वाट दाखयली की तुमी ताजे पाटकारा कडेन चला ऑफिसान चला पाटकारा कडेन आनी ते म्हणून लागले की 2 पक्षाचे अध्यक्ष तांचे भितर संबंद बरे आसपाक जाय तांचे भितर तालमेल आसपाक जाय सो आमी तेन्नाच्यान सुरवात केलें उलोवपाक ताजे कडेन त्या दिसा ताजो वाडदिवस आसलो ताणें सांगलें ताका फोन केलो तो म्हणल्यार यो मरे आपूण पक्षाच्या ऑफिसान आहा सो हांव पक्षाच्या ऑफिसान गेलो तें पक्षाचें ऑफिस तशें म्हाका नवें न्ही ते जे सगळे आशिल्ले थंय ते म्हजे नंतर काँग्रेसीन मेंबर जाले आसतले अशें म्हाका दिसता सो हांव थंय गेलो थंय एक बरें रिसेप्शन मेळ्ळें लोकांकूय एक उमेद आहा की केन्ना एक जातले अशें विशय दिसतालें बट हे कोणाक कोत्र गेले काय आसूंक शकता हें खूब आसा असली काटकी सामा खूब खूब आहा आसा. सो खूब आहा आतां हे कोणा म्हणून धरप तुमी काँग्रेस हावजान गेले तुमी एक पावल मारलें फुडें आतां ना सो ताजे खातीर मरे आतां पळय आतां आसा तें फोंडेचें इलेक्शन सो ते आतां फोंडेच्या इलेक्शनान आसतले आतां फोंडेच्या इलेक्शनान पसून आमचो रोल आतां म्हाका दिसना की काँग्रेस पार्टीक घातक्याचो आदार जाय पडटलो
वो एक फिक्सराचो आधार जाय पडटलो कळ्ळें तुका न्ही. एक सायडीन फिक्सर म्हणटात, एक सायडीन सेटर म्हणटात, जुडास जुडास म्हणटात, आनी दुसरे सायडीन तुमी ताजे फोनूय करतात. म्हाका तांचे कडच्यान फोनूय आयिल्लो आहा फोण्या खातीर फोण्या खातीर. आदार करचो. मागीर कशें येवंक शकता आतां. मातसो तरी स्वाभिमान दवरचो. आमी सरदेसाय मरे, आमकां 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 वॉरियर तशें आमकां एक क्षत्रीय ब्राह्मण परंपरा आहा, इतिहास तितलें तरी इतिहासूय आहा, तो बरयलेलो आहा, आर्कायव्जान मेळटा. तितलें तरी मातशें आसचें पडलें ना. सो तें सगळें जर विचार केलो जाल्यार म्हाका दिसता तांकां तांचे सुशेगाद कितें करपाचें आहा तें करुनी. इलेक्शन म्हजे कोतान डिसेंबरान पयल्या आठवड्यान जातलें अशें म्हाका दिसता. वन्स अगेन हांव ती एक प्रोफेसी करतां. बरोबर. जस्ट लायक हांवें म्हणिल्लें की सेशन वतलें म्हणून. हातून फिक्सिंग इलेक्शन कमिशना कडेन कांय ना. बट द वे थिंग्स आर गोईंग अँड माय नॉलेज ऑफ द सिच्युएशन मेक्स मी फील की डिसेंबराचे बेगिनूच फर्स्ट वीक, कित्याक सेकंड विकाच्यान क्रिसमसाचें हें स्टार्ट जाता. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता की इलेक्शन जातलें, आमी कांय घरा बसून कसली तरी युती जातली आनी मागीर आमी लागतले अशें न्हिदून रावंक शकना. सो हांव फाल्यांच्यान आज नवें वर्स आमचें संवसार पाडव्याक चिंतचें आसता की कितें तरी स्टेप मारतलो. म्हजो संकल्प असो आहा की हांव लोकांक मेळूंक लागतलो, कित्याक लोकांक मेळ्ळे शिवाय तुका मतां मेळना. हें सादें गणीत. इवन उत्पल पर्रीकाराक तेंच लागना. सगळ्या कडेन जर गेल्लो तो जाल्यार आनी मतां मेळपाची. सगळ्या कडेन पावूंक नासतलो तो. सो म्हाका तें पावूंक नाशिल्लें. म्हाका सदांच भंय आसता हांव पावचो ना म्हणून चुकून. सो हांव फाल्यांच्यान पयलीं फातोर्डा स्टार्ट करतलो आनी तें स्टार्ट करून हांव गोंयांत भोंवूंक लागतलो. फूल स्टेट. आनी एप्रील एंड मेरेन आमी 10 स्ट्रॉंग ब्लॉक्स म्हळ्यार 25% ऑफ वॉट वी आर गोईंग टू फायल ते आमी ब्लॉक्स रेडी करतले गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे. सो 10 मतदारसंघांनी आमी धडक दितले. आमी एप्रील काम एंड सुरू मेरेन करतले. काम सुरू करून आमी ब्लॉक डिक्लेअर करतले. ब्लॉकाचे काम office डिक्लेअर bearer करतले सगळे. आमी इमिजिएटली सोमारा आमी परं हें घेतात, आमचे स्टेट एक्झिक्युटीव घेतात ओके. आनी आमी डिसायड करतले. पूण म्हाका दिसता की आमी एक प्रोग्रेसीव गोंय करपा खातीर एक फोर्स म्हणून आमी ओगीच घरा बसून जावचें ना. आमी घरा ओगी बसले आनी हांकां जर रावले आनी हांचें तें नांव डिक्लेअर जावचेंच ना आनी आमकां गाळ्यो पडत रावतल्यो, त्यो गाळ्यो बिळ्यो त्यो सगळ्यो सोडून हांकां इग्नोर करून आमी फुडें लागतले. बट तुमी तांकां इग्नोर कशें करतले? फुल्ली इग्नोर करतले काय फुडें जर ना, पॉझिटिव्ह आतां- जाल्यार पळोवया म्हणटले तुमी? ना, तें सगळें चालू उरूं. पळय हांवें राहुल गांधीक उतर दिल्लें की हांव तुमचे बरोबर 2022 मेरेन आसा. तांकां एक भंय दिसतालो की एलायन्स केलें आनी जिखून हांव जर BJP बरोबर गेलो. हांवें तांकां उतर दिलें अशें जावचें ना म्हणून. ऑल्दो BJPन वचपाक म्हाकाच चान्स बरो आहलो. 20 BJP आहले आनी हांव एकलो आहलो. तुम्ही आता म्हाका सांगा, आनी एक चर्चा चल्ल्या आता ह्या विशय आयलो म्हणून बीजेपीचो. तुम्ही बीजेपीन बी वचपाचे आहा? हांव कित्याक वतलो BJP? ऑफर बीन आसा? ना, ह्या लोकांक ऑफर पळय, ऑफर कितलोच आसता न्ही. ऑफर कित्याक आशिल्ली हांव तुका हीच सांगता मरे. 20 ते आशिल्ले, हांव 1 आशिल्लो. तांचे 21 जाताले, तांकां 21 करपाक जाय आशिल्ले. 21 जाले ना म्हणून ताणें मागीर फोडले. काँग्रेस फोडली, हें फोडलें. हांव आसा थंय आसा. हांवें उतर दिल्लें तांचे लिडरशिपाक एलायन्स करतना तें उतर हांव राखून दवरतां. म्हाका तांचेर आनी तांच्या पक्षाचेर आनी तांच्या लिडरशिपीचेर कसलेंच चार्ज करपाचें ना, बिकॉज दे आर एलायज. आनी हांव तांकां तांचेर फाल्यां आज गाळी मारल्यो आनी फाल्यां तांचे बरोबर आतवैर काडलें हें जावंक शकना. आनी सगळ्यान म्हाका व्हडलो भंय कितें दिसता की हें सगळें जावन लास्टाक ते आमकां सांगूंक शकता की इट्स अ प्रँक. सो हें प्रँक म्हणटा तें हें जें नवो कॉन्सेप्ट गोंयचे राजकारणान इंट्रोड्यूस जाला. नो, दीस इज अ न्यू कॉन्सेप्ट. शॉकिंग. बिकॉज इतले वर्सां आमी आसा, आमी हें उतर केन्ना आयकुंकूच ना. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता की आमी ओगीच रावन फायदो ना. वी हॅव टू मूव फॉरवर्ड. तुम्ही फाल्यांच्यान स्टार्ट तुमचें फाल्यांच्यान म्हजें मतदारसंघ, फाल्यांच्यान म्हजें मतदारसंघात आनीक हें पार्टी म्हणून आमी ऑफिस बॅरर घालून एप्रील एंड मेरेन 10 मतदारसंघ आमी रेडी आसतले. क्लियर. नॉर्थ साउथ बीन अशें कितें? नॉर्थ साउथ ते पळोवया आमी, डिपेंडींग अपॉन वेर वी हॅव कॉन्टेस्टेड, वेर वी आर स्ट्रॉंग.
आनी आमी ओगीच पडपा खातीर उबे रावचे ना, जिखपा खातीर उबे रावपा खातीर ही तयारी करतले. सो तुमी आनी आतां हेंकां सोंसपाच्या ना मनस्थितीन ना, तें केलें जाल्यार तें जावचेंच परत ना, कित्याक लुकसाण तें जातलें. हांवें तुका सांगलां नाजाल्यार एक्टिविस्ट म्हणटा तशें आमकां हातीन घेवचें पडटलें. हय, आनी हो तें भंय- अटकता तें कदेला खातीर. ती एकदां जावं न्ही म्हणटा ना तें जावचेंच ना न्ही. ती जावपाक जालें जाल्यार बरें. हां. म्हणून हांव आज ओपनली कॉल दिता की तें नांव दिवन डिक्लेअर करून सोडा, कोणाक करपाचें आहा तें, आनी ना जाल्यार एकदम तें खंय मोकळे फुडें पावचें ना. सो आयज तुमी तुमच्या ह्या सगळ्या तुमचे पारंपरीक हांगासर वाड्यार हे सगळें जाता तितून आमी तुमकां रिक्वेस्ट केलो, तुमी मागीर उडयले आमच्या कडेन आनी तुमी हें जाहीर केलां आतां हय. की आनी वाट पळोवपाची ना, ना, तुमच्या कामाक तुमी समजा आमी कामाक आयच्या लागतले, मुहूर्तार हो आमी संकल्प गोंयकारांक न्याय दितले, आमी गोंयकारां खातीर झगडटले. आनी तुका हांवें म्हणल्यार म्हजे घराब्याचे परंपरा सांगल्या की आमी फायटर. कसलीच वस्त केन्ना इजी मेळना, म्हाकाय ती केन्ना मेळूंक मेळूं ना. सो फायट करचीच करपा खातीर पडटली. आमी तयार आहा आनी आमी स्टार्ट करतले फाल्यांच्यान. सो तुमी टायम दिलो, ही भासाभास थँक्यू. केली, त्या खातीर देव बरें करूं. आमी हांगाच थांबतात, तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The voice for Koi.